V म्हणजे वैशाली आणि Lux म्हणजे luxury. So luxury at a very nominal cost. All the Goans nearby, here you will get all kinds of services, hair, makeup, skin at a very nominal cost. आणि त्यांना एकदम छान म्हणजे abroadची feeling येईल. I have gathered, I have copied from Singapore and Korea. I have been keeping Korean products. म्हणजे मी Korean products वगैरे ठेवलेले आहेत. तर सगळ्यांना इथे they will get hands on that. So how many years of experience you have in a saloon? More than 15 years. But I had one in Singapore. This is my first one in India. In the club? Kadamba Plateau? In the Kadamba Plateau. And I myself had been Mrs. Singapore. So I have learned my makeup and skills from Singapore. Which kind of customer you are looking after there? I am looking at all kinds of. It's not only niche customer that I'm looking at, but all the customers should get the feel of luxury and branded items. So it is, I'm not targeting only luxury clients or only clients who are, the niche crowd, but everyone can afford luxury. And what is the difference between your saloon and other saloon? What? See, other salons, I would say most of the salons, what they try to give is the best service. What I'm trying to bring is the best of the products from all over the world at a good cost. नाही तर तुम्ही जर एकदम मोठ्या salonमध्ये जाणार, the costs are very high. Like facial will cost around 8,000, 10,000, 12,000, sometimes 20,000. But I will give those techniques at the normal Indian rates. What they would get in the normal salon at a very good. You can see my salon. You can take, We are going there. Yeah. So do you think this area which you have selected is the one of the best place in Kadamba Plateau? It is not one of the best, but it is very commutable. It is very convenient for people to travel because, as you know, Porvorim has become very congested. There are a lot of salons which have come there, and everybody is doing a good job. Panji is again very overpopulated. This is well connected. I mean, all the crowd, whoever is passing, Bangalore side, Ponda. So it's a very central place, what I feel. And mostly the crowd, because of schools, most of the crowd have moved here, mostly expats. And people from outside, they have moved here. So I felt this was a good location to start with. Along with just... We'll expand to a few more locations later on. Yeah. Okay, Thank you. See? Yeah, please come. Sir, आता हे नवे ब्युटी सोडून येगा नाव लक्झरीचे जाल्यार तुमचें कितें म्हणणें आसा कितें नवे ऑपॉर्च्युनिटीज भुरग्यांक जॉबच्या घेतले? सो हांव पयलीं कॉंग्रेच्युलेट करता कारण मॅडमीक विलर्स म्हणून तेंच्यांनी एक न्यू एक ब्युटी पार्लर हाडलेले कारण हितून कमीत कमी म्हाका दिसता जेन्ना आमी पळयता खरोखरच एक सुंदर आसा तेंचें अभिनंदन करता कॉंग्रेच्युलेट करता कारण अशे खुबशे म्हाज्या मतदारसंघान प्रोग्राम म्हणजे कितें कितें येत आसता बरें बरें येता आनी ताका लागून आमच्या भुरग्यांक एटलिस्ट म्हाका दिसता 10-15 लोकांक तरी परत हांगा एक जॉब मेळपाचे चान्सीस आसा आनी हांव खरोखरच मॅडमीक रिक्वेस्ट करतलो की आमच्या थोड्या भुरग्यांक हांगा कामाक घेवचें कारण अभिनंदन करता कारण ह्या हांगासरल्या आमचे आयज तुमी पळयता आमचो मतदारसंघ खूब डेव्हलपच्यान बरो हेजेर पावता आनी आमचो स्पेशली कदंबा प्लेटो हांगा बरे बरे लोक रावपाक येयल्ले आसा म्हणजे बरे बरे हाय क्वॉलिटी म्हणजे पळय तशे लोक हांगा रावता इवन आमचे घेराचे हांगाच आसा जेणे करून हांगासर आमकां जर कितें जर आसलेलें जाल्यार आमकां पणजे वयचो पडपाचो पणजे वयता जेन्ना आमी खंय स्नीप म्हण बाकीचे आनी खंय दुसरे कडेन वयता तेन्ना जेन्ना हांगा हाडलेल्या कारणान हांगा पार्किंगूय बरी आसा आनी खरो क्लास नंबर 1 तेंच्यांनी एक हो पार्लर घातलेलो आसा त्याच्या बद्दल तेंचें अभिनंदन कारण खूब बरो आनी आमकां सगळ्यांक हांगा लागीं पडटलें आनी बरें जातलें आनी बरी सर्वीस ती हांगासर दिवपाक शकता चडशे पयलीं जर भुरगे गव्हर्मेंट जॉबाक धांवतात ते खंय तरी आतां प्रायवेट सेक्टरान असले तेन्ना एक नवे प्रायवेट सेक्टराचे ओपन जाता जाल्यार तेन्ना कितली संदी मेळटा भुरग्यां खातीर ना तुजो बरो क्वेश्चन आहा कारण पळय अशे खुबशे आतां आमचे बिजनसमॅन जे आसा हे आमच्या ह्या मतदारसंघान कदंबा प्लेटो
खुबशे आतां तुमी पळयलां आसतलें पयर आनी एक शोरूम ओपन जाल्लो आसा लास्ट टायम एक बायकाचो शोरूम ओपन जाल्लो आसा जेन्ना सगळेच आमी गव्हर्मेंट जॉब मेळटले अशें ना आयज जर रोजी रोटी जर आपली बरी चलतली आनी आयज प्रायवेट सुद्दां जरी केले जाल्यार एटलिस्ट तांकां बरो पेमेंट आसता कितें पयलींच्या भशेन ते कितें 10,000 15,000 अशें आसना आयज खंय जरी गेले 25,000 30,000 असो पे मेळटा बरें काम करूंक जाय तुका तेज्या उपरांत तुका तेजो रिजल्ट आनीकूय बरो मेळटा सर आतां बारीक पयलें जाल्यार गोंयांत आमच्या बरेच हे येतात फॅक्टरी येतात खंय इव्हेंट्स जातात आनी कितें जाता बरें आनी हितून सगळ्या लोकांक चडशे गोंयच्या भुरग्यांक सोडून भायले म्हणजे देशांतले हेच्या महाराष्ट्रांतले गांव अपॉइंटमेंट दितात तेचेर कशें कितें म्हणजे भायले लोक तुम्ही हांगा गोंयांत काम करता अशें म्हणटा सो कशें आसता बेजिकली थोडे आतां टॅक्निकली आमच्या गोंयकारांक थोडे एकदां ते सगळें खबर आसना जे ते ट्रेन जावन येयल्ले आसता एटलिस्ट मागीर ते ट्रेन जावपाक शिकोवपाक लागून 1-2 जाणांक हाडटा आनी आमचे 10-15 जाणांक तयार करता आफ्टर मागीर ते जाल्या उपरांत परत हेच जे आमचे गोंयकार आसा हे मागीर परमनंटली ते आमचे दुसरे भुरग्यांक तयार करता अशें करून ते फुडें चलप आसता आनी एकामेकाचो एक्सपिरियन्स घेवन फुडें चलप आनी तेन्नाच हे सगळें घडोवन येता आतां आमी खुबशे इंडस्ट्री पळयता तितून चडशे आमकां भायलेच लोक दिसतात पळय थोडे आमचे गोंयकार आसा ते थोडे गोंयकारांक कशें आसा ते टॅक्निकली तो कोर्स केल्लो आसना म्हणून ते तशें डिफिकल्टी जाता म्हणून भायर पण 80% ऑलमोस्ट 70 to 80% आमचे गोंयकार हे भुरगे आसता सगळ्या कडेन आनी आमी मुद्दम जावन आमच्या मुख्यमंत्र्याक सुद्दां आमी रिक्वेस्ट केल्लो इवन आमी एसेंब्लीन सुद्दां की आमचे गोंयकार भुरगे हे मेन लागूंक जाय पण तांकां जर ट्रेन करतलो जाल्यार थोडे भायले लोक हे जाय पडटा आमी अशें नाकारूंक शकना पण त्या बेजीन ते शिकून येयल्ले आसता पूण ते थोडे टॅक्निकली जाण मागीर आमचे ऑटोमॅटिकली गोंयकार आमचे भाव भयणां जी आसा ती ऑटोमॅटिकली तितून तयार जाता आज आमचो मोपा एक एअरपोर्ट येयला तितून आमचे बारीक भुरगे खूब कामाक लायल्या पूण तो एकदम हेचे म्हणजे कमी शिकलेले अशे पूण हेचेर आमचे हाय क्वॉलिटी शिकलेले भुरगे आसात शिक्षीत भुरगे आहा ते कामाक लागनात पळय प्रत्येक सेक्टरांनी जॉब येता हाय शिकलेले म्हण ग्रॅज्युएशन जाल्ले म्हण किंवा कमी शिकलेले त्या भशेन जर तुका जर जॉब जर अवेलेबल आसा त्या प्रमाणे तुमकां मेळटलो आतां आनीकूय फुडें कितें आनी बरें येतलें तितूनय तेंच्यानी ट्राय करूंक जाय सगळेंच गव्हर्मेंट मेळटा कोण मेरिट्सान येता तांकांच ते मेळटले सो हितून कांयच हें करपाचें ना आपल्यान भुरग्यांक आमचो मुख्यमंत्री सातत्यान मदत करत आसा इवन आपलो तूं बिझनस घाल म्हणून तुमकां लोन आमी दितात अशें करून खुबशें कितें आमच्या सरकारान काडलेलें आसा सो तेंय करूंक जाता एक आनीक प्रश्न हातून फिमेल सेक्टराक आतां चड जेन्ना जसो सलून मला फिमेल जे आहा पळय तांकां चड उपयोग कहो दिसना तुमकां आतां ती एक कामाक बीन अशी लागतली कशी ना पळय आतां पळोवपाक जरी गेलो जाल्यार जेन्ना तूं पार्लर बी घालतलो चडशे फिमेलूच आसता कळ्ळें तुका न्हू सो हितून कितें आमची हांगासरली लागीं भाव भयणां जी आसा बेकार आसा जांकां काम ना थोड्यांक तरी हांगासर काम मेळटलें जेणे करून तेंचो बिझनसूय बरो जातलो आनी तेंचें हांव खरें अभिनंदन करता कारण अशें तेंच्यांनी एक बरो बेस्ट सारको एक सलून हाडलेलो आसा तेच्या बद्दल तेंचें अभिनंदन आनी येणाऱ्या काळान तेंचो मोठो बिझनस जाय जाल्यार आनीकूय आमची भुरगीं कामाक लागतलीं थँक्यू ना तुजो बरो क्वेश्चन आहा कारण पळय अशे खुबशे आतां आमचे बिझनसमॅन जे आसा हे आमच्या ह्या मतदारसंघान कदंबा प्लेटो खुबशे आतां तुमी पळयलां आसतलें पयर आनी एक शोरूम ओपन जाल्लो आसा लास्ट टायम एक बायकाचो शोरूम ओपन जाल्लो आसा जेन्ना सगळेच आमी गव्हर्मेंट जॉब मेळटले अशें ना आयज जर रोजी रोटी जर आपली बरी चलतली आनी आयज प्रायवेट सुद्दां जरी केले जाल्यार एटलिस्ट तांकां बरो पेमेंट आसता कितें पयलींच्या भशेन ते कितें 10,000 15,000 अशें आसना आयज खंय जरी गेले 25,000 30,000 असो पे मेळटा बरें काम करूंक जाय तुका तेच्या उपरांत तुका तेजो रिजल्ट आनीकूय बरो मेळटा तांणी एक पार्लर घातलेलो आसा तेच्या बद्दल तेंचें अभिनंदन कारण खूब बरो आनी आमकां सगळ्यांक हांगा लागीं पडटलें आनी बरें जातलें आनी एक बरी सर्वीस ती हांगासर दिवपाक शकता चडशे पळयत जाल्यार भुरगे गव्हर्मेंट तांणी एक न्यू हांगा एक ब्युटी पार्लर हाडलेल्या कारणान कारण हितून कमीत कमी म्हाका दिसता जेन्ना आमी पळयता खरोखरच एक सुंदर आसा तेंचें अभिनंदन करता कॉंग्रेच्युलेट करता कारण